सां पावलान रोमांगरां बरयल्या पत्रांतले वासाप जेजस सोमे मोनोथोच्या वंटाने तो परगट उसाशी जाल्यार आनी देवान ताका मेल्ल्यांतलो उठयलो म्हण तुज्या काळजांत सतमानशी जाल्यार तुका सडवण मेळटले. कित्याक काळजाच्या भवर्ताद्वारे तुका देवाचे नितिवनपण तोंडाचे उसारणेद्वारे थारान तुका लाभता. पवित्र पुस्तक स म्हणटा ताका सतमंतलो कोणून स लचेक पडचो ना. तशें जाल्यार जुदेव आनी हेर लोक म्हणलो कसलोच भेद ना. कित्याक समेस्तांचो सर्वेस्पर तोस आनी आपणाक उलो मारतेल्या सकटांक तो यथेश्ट मापान दितालो. पवित्र पुस्तक स सांगता त्या प्रमाणे सर्वेस्पराचे नांव उलो मारतलो हर एकलो थारान झडतालो. पूण ताका सतमानूक नातलेले ताका उलो मारतले कशे आनी ताचे विशांत तांणी आयकलेंस ना जाल्यार ताका ते सतमंतले कशे आनी प्रसार करतलो ना जाल्यार ते आयकतले कशे आनी प्रचार करूंक दाडल्या शिवाय कोणेय प्रचार करचें कशें. पवित्र पुस्तक स सांगता हा कितले विचित्र येणे सुवार्था हाडणं येतेल्यांचे. पूण सकटांनी बरे खबरेक पाळो दिलो ना. कित्याक इजायान स सांगले बरे सर्वेस्परा आमी परगटलेले उतार कोणे सतमानला तर संदेश आयकले निमती भावार्थ उत्पन्न जाता आनी क्रिस्ताक परगट केल्ले निमती संदेश आयकूंक मेळटा. पूण हांव विचारता इतलेंच तांणी तो संदेश आयकलो ना म्हूण येतवे तांणी तो आयकला मनशाक दुबाव वासोंक नुसो. पवित्र पुस्तक स म्हणटा तांचो ताळो सगळे पृथ्वेचेर घासला तांचो संदेश पृथ्वेच्या सांदी मुल्यांनी वसोन पावला. देवाचे उतार हे सा मातेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शुभवार्ता. एक दीस जेजू गालिलेया सरोवराचे वेळेन पाशार जाताना दोग भावांक पेद्रो म्हणटात त्या सिमांक आनी ताच्या भावा आंद्रेक ताणे देखले. सरोवरांत ते झाड उडयतले कित्याक ते पागी जावनासले आनी ताणें तांकां म्हणलें येया मुझ्या फाटल्यान आनी हांव तुमकां मनशांचे पागी करतलो. तक्षणच आपली झाडां सोडन ते ताच्या फाटल्यान गेले. थंय तान मुखार वेताना ताका दिसले आनीक दुसरे दोग बाबाव जाकोब आनी सुवांव झेबेदेवाचे पूत. आपल्या बापाय झेबेदेवा सांगाता एक मच्छवार ते आपली झाडां सामा करतले तांकां ताणें आपयले. तक्षणच मस्वो आनी आपल्या बापायक सांडून ते ताच्या फाटल्यान गेले. देवाचे उतार हें.